like, subscribe, and get notified. A serious accident took place on Sunday near the Civil and Criminal Court in Sangam, involving a collision between a bike and a car coming from opposite directions. The bike rider sustained severe injuries, including a fractured leg, and was immediately taken to the Sangam Primary Health Center for treatment. The Sangam police are currently conducting the Panchanama at the accident site. हांव आसा सांग्या जो सिव्हिल एंड क्रिमिनल कोर्ट आसा तेजे ऑपोजिट एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक बायक आनी एक कार जेका एकमेकाक टक्कर लागून जो बायकवालो आसा एका खंय तरी इंजरीज येयल्ली आसा. तेजे पांय जो आसा फ्रॅक्चर जाल्लो आसा. हो जो बायकवालो जो आसा हो कुर्चड्या सायडीच्यान वयतालो आनी ही कार जी पळयता ती सांगे सायडीच्यान वयताली. अचानक खंय तरी जो बायकवालो जो आसा हो फास्ट येयल्ल्या कारणान खंय तरी कारीच्या जी एक सायड आसा रायट सायड तेका त्या टायराक आपलो टायर सुद्दां फुटलेलो आसा आनी सगळी ऑयल सगळी जी आसा भायर येयल्ली आसा. तशेंच आतां तेका सद्याक जे इंजरी आसा तेका पांय सगळो फ्रॅक्चर जाल्लो आसा. तेका सांग्यार जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंय तेका व्हेल्लो आसा 108 घालून. आनी आतां पळोवंक शकता फाटल्याच्यान जे सांगे पोलीस आसा हो फुडले जे पंचनामा आसा हो करतात आनी फुडलो तपासय करतात. अरे आमी फोंडेच्यान येताले कळ्ळें बड्डे करून हें करून बड्डे आमी स्लो केली आनी आमची एक गाडी अशी वताली गाडी चालू आशिल्ली आज आयली ती एक हें आयली आनी ती सामको तेणें तेका ओवरटेक केलो हे गाडये फाटले आनी हांगा डायरेक्ट येवन आमचेर मारली म्हण हांवें गाडी स्टॉप करून पळयला हो पोना आसा काय म्हणल्यार हो पोना ना सायडीक पडला. कळ्ळें तुका. आतां कितें जाता ताका रोखडें पुलिसेन येवन ताका व्हेलो. आतां कितें मार बी लागला तेका. मार लागला पांय बी कितें मोडला गेलो. कळ्ळें पांय बी मोडला. आतां खंय आयला. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान आयला. पुलीस आयले त्या बरोबर पुलिसांनी अरेंजमेंट करून ताका व्हेलो. आतां पंचनाम करता न्ही ते. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.